जायना जायना करून नेमके वेचणुकेच्या तोंडार आरक्षणा मंजूर जाली, हाका लागून उमेदवारांची बरीच धावपळ जाली अशें सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार सांगता. पंचायत वेचणुकेच्या तोंडार ही भाजपान केल्ली गेम आसा अशें विरेशाचें म्हणणें. आयज प्रत्येक कडेन हेंच जाल्लें आसा आनी प्रत्येक कडेन आमी जेन्ना कँडिडेट सोडटाले पासून तेन्ना पासून सेम प्रॉब्लम आमकां जाली की खूब कडेन तेंचे आपले थंय ओबीसी जाला म्हटल्यार जे बाकीचे बीजेपी कँडिडेट आसा जावं बीजेपीचे कँडिडेट आसा तेंच्यांनी ऑलरेडी आपल्याची ओबीसी रेडी करून जाता तेंची ओबीसी ही आसली आनी बाकीचे जे ऑपोजिशन कोणीय आसा तेंचो खंय ना खंय ओबीसी जावंक ना आनी हांगा पासून सेम जाले हांगासर जी विलेज पंचायत आसा वॉर्ड नंबर वनान हांगा ओबीसी जालो. आमी खूब ट्राय केलो कारण ओबीसी लास्ट मुमेंटा गेलो मागीर फ्रायडे सॅटर्डे संडे कँडिडेट ना थोड्या कडेन ओबीसी ना आनी दुसरे तुमच्यान घालतले पासून तेंचे कडेन ओबीसी ना रिन्यू थोड्यांचे रिन्यू करपाचे पडटा रिन्यू सारक्यो ना. सो समज लास्ट मुमेंटाक जे बीजेपीन केल्या ही गेम केल्या पयलू ZP इलेक्शनाकूय तशेंच केल्लें आतां परत पंचायत इलेक्शनाकूय केल्लें. इलेक्शन पयलू जुनान घेवपाचें आसलें मागीर तेंच्यांनी मागलें की पावस चड पडटलो आतां पळयला तुमी सायक्लोन येतलो हें येतलें तें येतलें म्हणून तेंच्यांनी फुडें व्हरपाक लायलें आनी पंचायत इलेक्शन तशेंच डिले करून उडयलें आनी मागीर जेन्ना कोर्टान डायरेक्शन दिलें तेन्ना पंचायत इलेक्शन करचें पडलें. सो जो बीजेपीन केल्लें आसा आनी हांगाच न्हू हांगासायडूच म्हणिना हांव ऑल ओवर गोवा सेम केला आपणाक जाय थंय ओबीसी रिजर्व करून दवरिल्ल्या आपणाक नाका. आयज थंय खूब कमी ओबीसी आसा आमी जेन्ना पळयताले आदोसी मंडळूर पंचायतीन जेन्ना आमी सोदता ओबीसी एक वॉर्डान फक्त तिगूच जाणां ओबीसी आसा म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता वयल्यान वुमन्स ओबीसी तिगूच जाणां ओबीसी आसा त्या वॉर्डान तेंच्यांनी रिजर्व केल्लो आसा ओबीसी रिजर्व म्हणल्यार आपणाक जाय कसो म्हणल्यार तेंचो जो कँडिडेट आसा कित्याक तेंची लिस्ट ऑलरेडी आवट जाल्ली आनी तेंच्या भितरल्यान आपणाची लिस्ट आसा ती पयलूच दिल्ली आनी तेंकां जाय थंय तेंच्यांनी ओबीसी रिजर्व